नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. नक्षा पायलट प्रकल्पाचो सद्याचे जमनीचे मालकीचेर, मालमत्तेचे शिमेचेर वा अधिकृत जमनीचे नोंदीचेर कसलोच परिणाम जावचो ना, अशें जमीन संसाधन खात्यान गोंयच्या वसणूक आनी जमनीच्या नोंदी संचालनालयाच्या जोड पालवान स्पश्ट केलां. डिजिटल इंडिया जमनी नोंदी आधुनिकीकरण कार्यावळी खाला चालीक लायिल्ल्या GIS आधारीत शारी जमनीच्या नकाशा उपक्रमात जमनीचे प्रशासन आनी शार नियोजनात सुदारणा करपाचो हेतू आसा. बिगर निवासी आनी परदेशांतल्या मालमत्तेच्या मालकांचे हक्क पुरायपणान राखून दवरतले आनी सर्वेक्षणाच्या वेळार तांचे गैरहाजिरीचे मालकीचेर परिणाम जावचो ना, अशें जमीन संसाधन खात्यान सांगलां. नक्षा हो फक्त जमनीचो नकाशे तयार करपाचो उपक्रम आसून ताचो संबंद जमनी संपादना वा मालमत्ता कर वाडोवपाक कडेन ना, अशें खात्यान स्पश्ट केलां. मडगांवांत मालमत्तेचें सत्यापन 14 ऑगस्ट मेरेन चालू उरतलें, अशें सांगून मालकांक संबंदीत जमनीचे कागदपत्र सादर करपाची विनंती केल्या. ताळगांवची आमदार ते मंत्री मेरेनचो राजकी प्रवास करपी आमदार जेनिफर मोन्सेरात हांच्या कुडीचेर काल निमणे संस्कार जाले. फाटल्या सप्टेंबरा सावन तांचेर कॅन्सराच्या दुयेंसा खातीर उपचार चालू आशिल्ले. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू, मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकार, केरळम राज्याचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकार, विजय सरदेसाय तशेंच हेर राजकीय फुडाऱ्यांनी दुख्ख उक्तायलां. त्या तालिगांवच्या लोकां खातीर कंटिन्युअसली काम करता. रेव्हेन्यू मिनिस्टर, लेबर मिनिस्टर म्हणून आसतना तिजो कामाचो इम्पॅक्ट गोंय खातीर बरें काम केलें. तिका आज देहांत जालो ती आत्म्याक शांती लाभो गोंय सरकारच्या वतीन मागता. तिका आमी सरकारी इंतजामान तिजो अंतीम संस्कार हो करपाचो तिजे इच्छे प्रमाणे थंयच्या राज्यांनी क्रिमिशन करपाचें कारण थंयसर बाकीचे प्रोसिजर सगळे कंप्लीट करता. गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकांत आतां OPD खातीर टोकन घेवपाची पद्दत बंद केल्या. आतां दुयेंतीक 2 फावटी लायनीत रावपाची गरज पडची ना. तांकां आपापल्या OPD भायर फक्त एकाच लायनीत रावचें पडटलें. OPD तपासणी सोपी करपा खातीर आनी ऑनलायन अपॉयंटमेंट बूक करपाक उर्बा दिवपा खातीर GMC प्रशासनान हो निर्णय घेतला. सुपर स्पेशलिटी विभागांत ऑनलायन अपॉयंटमेंट खातीर एक मदत केंद्र सुरू केलां, पूण थंय त्याच दिसा खातीर ऑनलायन अपॉयंटमेंट मेळची ना. तशेंच ऑनलायन प्रणालींत अजून मेरेन खाशेल्या दोतोराची अपॉयंटमेंट घेवपाची सोय ना. ही नवी पद्दत पोरण्या GMC ब्लॉकांत आशिल्ल्या सिस्टमा प्रमाण लागू केल्या. पुराभिलेख खात्यान मोडी लिपी शिकप्यां खातीर काल सावन 30 जुलय मेरेन 10 दिसांची कार्यशाळा आयोजीत केल्या. ही कार्यशाळा एकाच वेळार 2 सुवातांचेर जातली. एक कार्यशाळा सकाळच्या सत्रांत 10:30 ते दनपारां 1 मेरेन संत सोहिरोबानाथ आंबिये महाविद्यालय पेडणे हांगा आनी दुसरी कार्यशाळा दनपारच्या सत्रांत 2:30 ते सांजेच्या 5 वरां मेरेन गोंय विद्यापीठांत जातली. पुण्यांतले मोडी लिपी तज्ञ डॉ गिरीश मांडके हे दोनूय कार्यशाळां खातीर मार्गदर्शक आसतले. गोंयच्या मोडी लिपी अभ्यासक आनी विद्यार्थ्यांनी ह्या कार्यशाळेचो लाव घेवचो, अशें पुराभिलेख खात्याचे संचालक बालाजी शेणवी हांणी मागलां. सोशल मिडियाचेर पातळिल्लो फटीचो संदेशाचें सरकारान खंडन केलां. सरकारान तयार केल्ल्या नव्या मसुद्याच्या नेमांक लागून 11 कोटी टीव्ही सेट बंद जातले, केबल आनी DTH दर 4 ते 6 पटींनी वाडटले, व्हड प्रमाणात परवानो शुल्क घेतले आनी लाखांनी नोकऱ्यो नश्ट जातल्यो, असो दावो संदेशात केला. प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोच्या तथ्य तपासणी युनिटान ह्या दाव्याक फटीचो म्हणला. तशेंच सरकारान टीव्ही सबस्क्रिप्शन दर 4 ते 6 पटींनी वाडोवपाचो वा देशांतली दूरचित्रवाणी सेवा बंद करपाचो कसलोच नेम हाडूंक ना, अशें सांगलां. गोंय विद्यापीठाच्या खेळां मंडळान येवपी शिक्षणीक वर्स 2026-27 खातीर तात्पुरतें आंतर महाविद्यालयीन खेळां वेळापत्रक निर्माण केलां. ह्या विस्तारीत खेळां वेळापत्रकांत दादले आनी बायलां खातीर 22 खेळ आनी 39 वेगवेगळी चॅम्पियनशिपां आस्पावतात. राज्यभरांतल्या संबंदीत महाविद्यालयां मदीं खेळांची उत्कृश्टताय आनी सर्त वाडोवपाचो तांचो हेतू आसा. ह्या हंगामाची सुरवात 28 जुलय ते 30 जुलय 2026 ह्या कालावधीत जातली. भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या निर्देशानुसार गोंयांत चडांत चड तापमान 32 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27 अंश सेल्सियस नोंद जालां. फुडले 3 दीस राज्यांत हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 7:20 नमस्कार.